Isaiah chapter 30 verse 21. जावं तूं उजव्यान वेताना जावं तूं दाव्यान वेताना तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली, हिस्स ती वाट तिचेर चलोवन वच. Isaiah chapter 30 verse 19. करेन्स सियोनाचे परसे तूं जेरुसलेमान वस्ती करतली आनी तूं आनीक चड रडची नाय. तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो, तुजो ताळो आयकतच तो तुका जाप दितलो. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13. पळयत पुस्तकांत सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारान जोडतलो. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेदवा सोमयाचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण मेळटली. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा आनी तुमी भिवचें नाका. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सोरेस्पोर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणाचो शीं येतल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचें पाप करता ती. John chapter 1 verse 49. नातानाएल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवाचो पूत. Romans chapter 10 verse 11. पळयत पुस्तक असं म्हणटात ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. Lamentation chapter 3 verse 22. सरेस्पर अशो विश्वासी मोग केदींस संपाना, ताच्या काकुळती केदींस अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सरेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडता, बागवाल्यांक नीट उबी करता, सरेस्पर नितिवंतसो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. देर घेया आनी ती रावा, तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तुजे सवे वेता, तो तुका सोडून घालचो ना या तुका सांगचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सरेस्पोर.